Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशांक पातकाचे बक्षणे जोडून घेतले हेच बलिदान आता आमच्या हातातले मारून घेऊन स्वर्ग पात्रांनी आमकां नितळ कर आणि मोडे पवित्रतायेक आमकां उबारून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं आमची काळजा उबारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक निर्वासूया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कल्याणी सर्व ठाई आम्ही तुका देवला सोद फावो ओ कायदो नीतीचो आणि आमच्या सोन्याच्या फायद्याचो जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं मनशाची सोडवण कुर्साच्या रुखान करूंक तुवें थारायलें रुखान थांब
मरण उपसरले रुखावरवी देवसार जैतिमंत जाल्लो रुखावरवी ताचो भस्म जावचो ही तुझ्या मोगाची येवजण देखून कुसार जैतिमंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी स्वर्गीचे सगळो दरबार तुझी थोर मोहिमा वागणटा ताचे सांग दुसऱ्या जाग्यार भोवून सोरी नाका देखून या खुर्साची बुजवण करून घेताना या खुर्साक वाती पेटयताना भायल्यात उजवाती पेटोवंक भोंवू नाका असलो भावाक तुझे व्हरतेपण आनी तुझे मोल जाळा जावंक तूं शकनाय असले जावं आयचे शुभ वर्तमान मागानी तुका उल्लेख केल्लो आसा हे सगळं न्याय जाला आयज हे परबे सोमयार म्हाका आनी तुका कितें काय खंय तार ही तार सुरू जाली हो क्रिस मांडाचो मांडार क्रिस मांड म्हणल्यार पुर्तुगीज भाशेन थंय सगळे जोबा जाताले मांड म्हणल्यार गांवच्यो शिमो आसा तिका सगळे एकठांय येताले आतांचे भाशेन जिओग्राफी नाशिल्ली मॅप नाशिल्ले तो जोबो येवन जाव गांवचो जाव वाड्या वयलो टोंटो कसले निर्णय घेवन हे क्रिस आमकां आदाराचे जाताले तसोच होय क्रिस हाची परब म्हयन्याच्या शेवटाच्या आयताराक येता कित्याक येता तिवूय सांगता जरी आमकां इतिहासान बरयलेलें मेळना तरी आसता जाणट्या लागीं विचार केल्यार आमकां सोजमतले आदी नुस्त्याचो धंदो जुनाच्या शेवटाक काबार जातालो आनी नुस्त्याचो धंदो सुरवात जाताली जी म्हयनोभर नुस्त्याच्या धंद्याक बंद आशिल्लो तो सुरवात जातालो तेन्ना आदले जाणटे ह्या फुर्सा लागीं येवन लादीन करून आपल्याक परत दर्यांत वेताना
त्या दोयऱ्यांत राखून आणि सांभाळून राखणदारा गाराणी उलो करून लागीं करताले. सवकास या गुरसाचे देवोत्सव घडले. जे कोण बोटीन दोयऱ्यांत गेलेले ताची ओडी परती पडली. तांकां राखले, परत दोडयेर हाडले. तोड्याची झाडो चोरून वताले. तेन्ना जेन्ना लोक एकठांय येताले, गाराणी घालताले, मागताले, तेन्ना ती झाडां परत मेवताली म्हणून अशेंय सांगतात. आनी उपरांत सवकास जायत्या गोरसा हो खुरीस पावलो. देखूनच या खुर्साची भोवती म्हज्या आनी तुज्या काळजांत आसा म्हणून आयज तूं आनी हांव हांगा जमल्या आनी आजारभर लोक येतलो. खुरीस जालो भावार्थाची निशाणी, भावार्थ खोलावपाची. खुरीस जालो एकवटाची पुणा समुदाय बांदपाची. भावार्थ जालो, खुरीस जालो म्हज्या आनी तुज्या जिविताचे व्हरतेपण. देखून म्हज्या आनी तुज्या जिविताच्या कश्ट, म्हज्या तुज्या निराशीपणान प्रश्नात या खुर्सार येवया. पूण कसले प्रश्न, कसल्या गरजांक तूं येताय ताचेर लक्ष घाल. तुज्या दुस्मानाचेर, आशयेचेर ओ दुसऱ्याक पाड घालून तूं येता ह्या खुर्साशी. म्हाका त्या भाटाचेर आशा आसा, मेवल्यार पुरो, कित्याक एअरपोर्ट लागीं येता. त्या खुर्साची ती गरज म्हजो धंदो आसा, धंद्याक कितें केलां फायदो जावं ताका लागून येताय. तुज्या खऱ्याच खासगी भावार्थाक आनी गरजेक ह्या खुर्साची तुजो भावार्थ वाडोवंक येताय ह्या वयची. हे सगळं नियाळ्या उपरांत आयज हे परबे सोहळ्याक 3 संदेश तुमचे ओगयेन वयता. मेवता घ्या, उपकाराक पडटा, जिविताचे चालीक लायाक. माडाक खापी घाली म्हणून माड मरो ना. पणसाक भायले कांटे आसात म्हणून भितरले खावचे कोणें सोडूंक ना. आनी कश्ट दूख आयले म्हणून हांवें आनी तुवें जिवीत सोडूंक फावना. हेच कितें आयचे पयले वाचप म्हाका आनी तुका उसगायता. आयलेल्या कश्टाक देवाचेर, पदवेचेर आनी आसऱ्याचेर उलो मारूंक शिटकायता. देखून उगडास धरात. कितलोय पावस येवं, कितलोय हुंवार येवं, झगलावणे मारून, गोड मारून दोरयाचें उदक खारें तें खारेंच उरतलें. तुज्या आनी म्हज्याय जिविताची हीच. कितलेय कश्ट येवं, दूख येवं, निराशीपण उपरासूं, तुजो आनी म्हजो भावाक धीर ना जाल्यार तो कोसळटलो. देखून म्हज्या आनी तुज्या कश्टान, दुखान जबाब सोदया. देवान आपल्या एकल्याच पुताक कश्ट ह्या संवसारांत धाडलो, कश्ट धाडले, खुर्सार उकाळलो जाल्यार त्याच एकल्याच देवान आपल्या एकल्याच पुताक पुनर्जीवनूय केलो. खुर्सा वाटल्यार पुनर्जीवनपणाचो बोरवास आसा म्हणून आमी जाणा जावया आनी म्हज्या आनी तुज्या कश्टान आडवणीन फुडें पयण करुया. उदक वारोवंक सोंपें तें भरूंक न्हय. झाड कातरूंक सोंपें तें रोवंक न्हय. घर बांदूंक सोंपें तें घर मोडूंक सोंपें तें बांदूंक न्हय. देखून तुज्या कश्टान, आडकोणीन आनी दुखान तुजें घर तें मजबूत फाटो जावं, कश्टांतल्यान जैत मेळोवपाची तजवीज कर. देखूनच हांवें म्हणलां, माडाक खापी घाली म्हणून माड मरो ना. पणसाक भायले कांटे आसात म्हणून कोणें खावपाचें सोडूंक ना. आनी कश्ट दूख आयले म्हणून हांवें आनी तुवें जिवीत सोडूंक फावना. कश्टांतल्यान जैत मेळोवया हो आयच्या दिसाचो पयलो संदेश. आयच्या दिसाचो दुसरो संदेश. बेंदू लायली म्हणून आमी झाड कातरूंक ना. नाल पडलो म्हणून तो कातरूंक कोण विसरूंक ना. आनी भावपण मनीसपणांतल्यान बांदल्या शिवाय तुज्या आनी म्हज्या जिविताक नेट येवचो ना. हे तुवें आनी हांवें जाणा जावंक जाय. देखून उगडास धरात. कांटो कितलोय मजबूत जावं, तो ल्हान आसूं वो व्हड आसूं, फूल सदांच वयरूच उरता. म्हज्याय तुज्या जिविताचें हेच जगणी जरी आमी एकामेकाक ओगळी विगळी आसले